तुमकां सगळ्यांक येवकार. म्हाजें नांव Gauresh Mandrekar, Revolutionary Goans Party North Goa district president. काल आमी एक व्हिडिओ पळयलो की आमची शिवोलची MLA Delilah Lobo जी आसगांव गेली आनी थंयसर वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटार वचोन ती तिणें व्हिडिओ काडलो आनी सांगलें की लोकांकूय येयले थंयसर आनी सांगलें की हांगासर आतां ते 15 दिसांनी उदक चालू जातलें आनी हे माती गोबर सांगलो तिणें. मात म्हाजो प्रश्न एकूच आहा तिका, सिंपल प्रश्न आहा. आयज जे अंजुना, आसागांव, शिवोले आयज ती डिस्ट्रॉय जाता, आयज बिल्डर लॉबी खातीर डिस्ट्रॉय जाता. आयज ही आमदार जाल्ल्याक 2022 जेन्ना आमी डेटा पळयलो, आसागांव एकेच पंचायतीन 100 वयर प्रोजेक्ट येयल्ले आसा, अंजुना पंचायतीन 100 वयर येयल्ले आसा प्रोजेक्ट, तशेंच शिवोले मान्य आनी सडयान 124 वयर प्रोजेक्ट येयल्ले आसा, तशें ओशेला 13 येयल्ले आसा, वेल्ला काणका 34 येयल्ले आसा. सो जेन्ना हे अशे प्रोजेक्ट येतले आनी उदकाची शॉर्टेज आहा आमकां शिवोलेन, कित्याक हो शिवोलचो डेटा जो हिणीच मागलेलो की आमच्या शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितले उदीक शॉर्टेज आहा ते, आनी तिका जेन्ना हे मेळ्ळो डेटा, रिकॉर्ड मेळ्ळो तिका तेन्ना की 7.07 MLD म्हणजे कितले आतां 70,70,000 लिटर उदीक दिसाक आमकां शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीन कमी आहा. आनी ज्या स्पिडीन जे कन्स्ट्रक्शनां येता तितून आमकां जर हे गोंयकारांक उदक पावपाचेंच ना, कित्याक आयज आमी जेन्ना रियलिटी पळयता तेन्ना जे आमकां उदक आसता ते प्रोजेक्टांक सारकें उदक सारकें तांकां जाय तशें प्रेशरूय तांचो सुबेज आसता आनी तांकां उदक पावता. मात जे आमच्या गोंयकारांक जे जाय आसता, आमच्या गोंयकारांच्या घरांक जे आमकां उदक जाय तें उदक केन्ना आमकां ते स्पिडीनूय गावना, तेचो प्रेशरूय तितलो नासता आनी ते आमकां रात रातभर जागरणां करची पडटा कितें उदकाचो टायमींग नासता म्हणून. ही रियलिटी तुमी पयले आसतले आनी जे आमच्या आस्कोवच्या आनी अंजुनच्या गांवांत घडटा ती, बाद्यान आनी आमच्या कायसुवा घडटा ती, तांकां उदकाची सदींच शॉर्टेज आसता. जाल्यार हितून म्हाजो तर तिका एक प्रश्न आसा, जे आतां टाकयो तूं बांदता म्हणटा, जे उदीक येतलें म्हणटा, ते उदीक कोणाक येतले? आमच्या गोंयकारांक येतले काय हे जे दिल्लीकार बिल्डर जे आसा, जे बिल्डर लॉबी जे आमचे आयज सगळ्याक स्प्रेड जाले सगळ्याक आमचे शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सी, तांकां येतले उदक? हे हेतून सांगपाची गरज आसा. तशेंच तुजो चेडो आयज हांगा पर्रा सरपंच आसा, आयज तुमी सांगता की तुमी पर्रान म्हणटा तुमी प्रोजेक्ट मेगा प्रोजेक्ट नाका अशें तुमी रेजोल्युशन घेतलेलें आनी आयज तुमी तेजी कॅम्पेन करता व्हडली. मात तूं पर्रा आसून हांगा शिवोले येयल्या आमची कबार करपाक तर, कित्याक तुमी पर्रान जर तुमी प्रोजेक्ट नाका म्हणटा जाल्यार आमची शिवोलेन कित्याक हाडटा? जेन्ना रिकॉर्ड पळयलो जाल्यार 500 प्रोजेक्टा वयर सुमार आमची शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सी तूं आमदार जाल्ल्याक चालू आसा. सो हें कशें तर हें पॉसिबल आहा की तुजें एके वाटेन स्टँड तुज्या गांव तुजो गांव वाटोवपाक सेपरेट आनी आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी कबार करपाक सेपरेट स्टँड, हें तुमी सांगपाची गरज आसा. आनी ही जगता सगळ्यांक पयलीं सांगूंक सोदता हांव, ही डिलायला लोबो जी आसा ती महाराणी कशी जगता. हेंकां आयज उदकाक रावपाची गरज ना, रात रातभर जागरण करपाची ना. आयज हिका मोडक्यो आनी कोळसुली घेवन हिका उदक भरपाक रावपाची गरज ना. आयज हे सामान्य लोकांक आयज कोळसुली मोडकी घेवन आयज रावचें पडटा. आयज हिका गरज ना, हिच्या चेड्याक गरज ना, हिच्या घोवाक गरज ना उदक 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 भरून रावपाची. आयज ही शिवोलकारांक गरज आहा, कित्याक आयज शिवोलेन उदक ना. कित्याक आनी तो डेटाय सांगता एसेंब्लीचो की 7,70,000 लिटर दिसाक उदक शॉर्टेज आहा आमकां. सो ही जी आमकां जे गोंयकारांक आनी शिवोलकारांक आमच्या जे भ्रमान थेयता की उदक येतलें उदक येतलें म्हणून, आयज एकटीन सांगपाची पयलीं क्लियर करपाची गरज आसा की उदक कोणाक येतलें, ते आमच्या शिवोलकारांक येतलें काय हेंकां येतलें, बिल्डर लॉबीचे पावले आमच्या शिवोलेन तेंकां? जाल्यार हिजेर तुमी सांगपाची गरज आसा. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार जेन्ना आमी पळयता की आमच्या आतां शिवोलेन भोंवता थंयसर पत्रे दिसता आनी लोक हिका पत्रेकारय म्हणटा, आयज हिका आनी हिच्या घोवाक पत्रेकार जोडीच म्हणटा. सो हेच्या खातीर आमकां तरी दिसता की ह्यो ज्यो टाकयांचे सांगता पळय ड्रामा करता ते आमकां शिवोलकारांक तरी उदक मेळपाचें ना. सो हेचेर लोकांनी चिंतपाची गरज आसा की ही कितें कशी आमची शिवोले कबार करता पळय ती सारकी क्लियर आसा पिक्चर की कशें कशी आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी कबार करता ती. देव बरें करूं. म्हजें नांव जयेंद्र पडोलकर. आयज हो व्हिडिओ काडपाचें कारण म्हणल्यार काल डिलायला लोबो जी शिवोलची MLA आहा तिणी जी न्ही टाकी बांदल्या ते वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट सुरू करपाचें आहा, म्हणजे ती फुडल्या 15 दिसांक सुरू करतली म्हणून सांगलां. काल ती गेल्ली एसेसमेंट करूंक ती कितें सारकें जालां कितें जाल्यार हांव तिका विचारूंक सोदतां की शिवोलेन आमच्या तूं येयल्ल्या कितें डेव्हलपमेंट केलंय? शिवोलेन आतां आमच्या मान्य आनी सडयान पंचायत 124 न्ही कन्स्ट्रक्शनां येता ही आयज ताका तूं तूं जेन्ना MLA जाल्ल्याक ही चालू जाल्ली आहा. आमची पारंपरीक एक ओशाला झर आहा स्प्रींग, तेज्या सरावंडींग सगळी कन्स्ट्रक्शनां येयल्ली आहा. आतां तें तूं सांबाळून कितें केलंय? इतल्या लोकांनी थंय वचोन प्रोटेस्ट केलो की आमकां ही कन्स्ट्रक्शनां नाका, पॉल्यूट जातली म्हणून, जाल्यार तूं एक दीस सुद्दां येवन थंय कितेंच उलयलें ना. आतां उदीक तुवेंनूच एसेंब्लीन सांगलेलें की 70,70,000 पर डे उदीक शिवोले कमी आहा म्हणून, शॉर्टेज आहा. आनी हे शॉर्टेज आसतना तूं कन्स्ट्रक्शनाचेर कन्स्ट्रक्शनां, कन्स्ट्रक्शनाचेर कन्स्ट्रक्शनां तुमी शिवोलेन हाडटात. सगल्यो पंचायती तुज्यो, पंच मेंबर तुजे, जाल्यार हें कशें जातलें? आनी शिवोलकारांनी वयपाचें खंय दर्याचें उदीक पिवपाचें? कन्स्ट्रक्शनां येवन सगल्यो आमच्यो पळय आदल्यो बांयो आहल्यो त्यो सगल्यो पॉल्यूट जाल्ल्यो आहा. त्यो आतां कपडे सुद्दां उमूंक ते यूज करी सारके ना. आतां एक सांग मॅडम, तूं आमकां सांग की शिवोलेन तुवें अडेज वर्सां हे आतां येयल्ल्या भोव 2022 ते 2025 आतां तूं कितें तरी डेव्हलपमेंट केलंय? तुका दिसता जाल्यार तूं म्हणटा, लोक म्हणटा आतां एक रस्तो केला तुवें खंयसून थिएटरा कडसून, सॉरी आमच्या ब्रिजा कडसून तो शिवोले तुवें एस इस्कोला कडेन रस्तो केलाय. लोकांची दुर्गां, लोकांची घरां, लोकांची शॉपां, तेंच्या पोटार पांय ठेवन तुवें रस्तो केलाय. आनी तो करुनूय तूं मोदी थंय घातलाय डिवायडर, डिवायडर घातलाय थंय यो आनी पळय एक दीस रातची राव हांगा आनी पळय लोकांक कितले त्रास जाता पळय ते डिवायडराचे. हांव मागता शिवोलकारांकडे, शिवोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांकडे, हे बायले फाटल्यान पिशे जावं नाका, ही एमएलए फाटल्यान पिशे जावं नाका तुमी. ती उलोवप व्हडलें व्हडलें तेंचें, त्या बीजेपी सरकाराचें उलोवप व्हडलें व्हडलें, आजून ती टाकी जावकूच ना, लोकांक उदीक मेळोकूच ना. कितें सगळी पायपां हांगा फुटून गेल्ली आहा. हांगा एका एका किलोमिटराक पायपां पळय तुमी पळय घातल्यात पळय पायपां, आतां ही व्हडली पायपां न्हू चॅक केल्यात तुमी, एक्सपेरिमेंट केल्यात तेंचेर, त्या बेश्टीच घातल्यात आनी पुरून उडयल्यात. ती आतां वचात थंय पायपां फुट्टा. शिवोले बाजारान पळय फीश मार्केटान हे नुस्त्या बाजार भरता बुधवार, थंय पळय वचोन डेली पायप फुटलेले आसता. वाडये जंक्शना वाडयेसून तुमी हांगा वयता बाद्यान वयतात, वाडी भितर काडटात पळय ते बिल्डिंगेच्या फुडल्यान कितें जाता होता पळय तेच्या फुडल्यान पळय वर्साचे 12 म्हयने ते फुटलेले आसता. परत परत 15-15 दिसांनी तुमचे ते झेट पॅचर येता थंय. आं, हे सगळे waste of tax payers money. हितून सोजमपाची चड गरज आहा ह्या आमच्या गोंयकारांनी, आमच्या शिवोलकारांनी, की हे जेंच्यांनी जशी कालांगूट पळय पाड घालून उडयल्या तशी आतां शिवोलेची वाट लायल्ली आहा तेंच्यांनी. आतां हो पोर्रा पंचायतीचो सरपंच तिचो चेडो आनी थंय व्हडली व्हडली भाशणां ठोकता आनी व्हडले व्हडले सांगता लोकांक आमी मेगा प्रोजेक्ट बंद करतले, आमी 2 स्टोरी हाडूंक दिवचे ना, सिंगल स्टोरी हाडूंक दिवचे ना. जाल्यार शिवोलकारांक लागून तूं केन्ना कायदो हाडटले? हो शिवोलकारांचे ग्रामसभेक मॅडम तूं केन्ना येतले? ही दिलायला लोगो तूं केन्ना येतले शिवोलकारांचे ग्रामसभेक आनी केन्ना रेजोल्युशन पास करतले की आमकां हे जो पर्यंत शिवोले उदीक आनी लायट सारकी ना न्हू तो पर्यंत हे मेगा प्रोजेक्ट बंद केन्ना करतले? हे लोकांक सांगपाची गरज आहा. तूं प्रेस कॉन्फरन्स घे, नाल्यार लोकांक सांग, स्पश्ट सांग की लोकांक की बाबा आमचे उदीक ह्या पर्यंत येतले त्या पयलीं आमी सगळे हे मेगा प्रोजेक्ट बंद करतले. देव बरें करूं. हांव रंजीत पार्सेकर. जशें आमचे गौरेशान आनी जयंतान जे सांगला पळय तुमकां, आनी हांव म्हाजे बीन एक एक आमचे जी एमएलए आहा पळय शिवोलची एमएलए दिलायला लोगो, तेका म्हाजो एक प्रश्न आसा की तूं जे काल तुजें आमी स्टेटमेंट पळयला, तूं अशें कितके ते वाजले स्टेटमेंट करीत रावतली? आनी हांव आसकोवचो आनी ती टाकी आमच्या आसगांवानूच आहा, म्हाज्या वाड्यार आसा, आमच्या थंय आहा. तुजें तूं टाकयेच्यो गजाली सांगता पळय न्हू, सगळें बरें आसा, डेव्हलपमेंटाची गजाली तूं सांगता पळय सगळें बरें आसा, पण जी टाकी तुवें तूं हाडल्या पळय ते टाकयेचें उदीक तूं आतां आपूण हाडला म्हणटा न्हू. आतां केन्ना कितें आहा सगळ्यांक, सगळ्या लोकांक खबर आहा, पंचायतीकूय खबर आहा, गांवांतल्या लोकांक खबर आहा, आतां शिवोलच्या लोकांक खबर आहा की टाकी केन्ना येवपाची आसली, केन्ना जावपाची आसली, कितें जावपाची आसली. आयज तूं येयलाय तुजे हितून चल बरें सगळें सोड, आमी सगळें अंडरस्टँड करता, पण आमकां एक तूं सांग सांग की जे मेगा प्रोजेक्ट आयज आमचे आसगांवान 100 मेगा प्रोजेक्टांक फायली येयल्ली, फायली येयल्ली आसा जावं अप्रुवल हें येयलेलें आसा तुमकां, ते तुवें हाडोवपाक कितें केलाय? एक अंजुनान 100 सुमार प्रोजेक्ट येयल्या, ते कोणाक, कोणाच्या डेव्हलपमेंटा खातीर? लोकांच्या काय तुज्या काय पंचायतींच्या, कोणाच्या? काणक्यान तशेंच प्रोजेक्ट येयल्या, 34 ग्रेड 3 प्रोजेक्ट येयल्या, सो ते बीन कोणाक? ते गांवांतल्या लोकांक फायदो आहा, ते लोकांची पोटां भरतली, तेंकां जॉब गावतले, थंय टॅक्सीकारांक धंदो गावतलो, जावं ते लोकांक थंयसरल्या जॉबाक तुमी लायतली, कोणाक? आनी तूं जे उदकाचे गजाली सांगता पळय न्हू, ते म्हाका सांग, जे तूं हेज्या पयलीं आमकां उदकाचो इतको सॉड जाल्यार बाद्यान तुमी वचोंक शकतात, सगल्या बाद्यांतल्या लोकांक खबर आसतलें आयज उदकाक ती अशी तळमळटा. तेंकां तेंच्या घरांनी नळ आसा पण तेंच्या नळांक थंय उदक येना, वारो येता. आनी कालूच आमकां कोणी सांगलें की आमकां कसले कसले आमी न्हू तेंकां बील येयलें खंय कितें 600-700 रुपया, पण ते 600-700 रुपया बील कसलें? तेका म्हणटा एक उदकाचो थेंब येना, ती टँकराचेर आशेन आसता. आयज टँकर येतलो, फाल्यां येतलो, ते जे हेका ते आमचे हेंका ते सायडीर हें आसता पळय आमचे सुपरवायजर आसा आं पीडब्ल्यूडीचो, सो तेका कॉन्टेक्ट केल्यार ते उदक उदक सुद्दां शॉर्टेज तेंकां, ते आपल्याक जावंक ना, हें जावंक ना, कितें ते सगळे लोकांक खबर आसा, सदींच लोक ते फेस करता जाल्यार ते लोक उदकाक टँकराक रावतात. आनी तूं जे डेव्हलपमेंटाचे गजाली सांगता पळय, आपूण उदीक इतकें पावतली तितकें पावतली पळय, तूं आमकां सांग पयलीं की हे जे बिल्डर लॉबीचे तुमी 100 जावं 200 प्रोजेक्ट जे शिवोलेन आनी आमच्या आसगांवान आनी अंजुनानूच आनी ते हेतून 234 अरावंड लायक 250 प्रोजेक्ट येवपाचे आहा पळय, हे प्रोजेक्टांक तूं तेंकां ते उदक सप्लाय करतली काय ना? काय आमच्या गांवांतल्या लोकांकूच उदक गावतलें? बाकीचे शिवोले वाठारानूच तेवूय बी सांग तुमकां, आख्खे शिवोलेन हे जी टाकी हाडल्या पळय तुवें, हे उदक ते आमच्या गांवांतल्या लोकांक काय हे बिल्डर लॉबीचे तुमी आमी 250-500 प्रोजेक्ट ते आतां येवपाचे हेच्या फुडें आतां तर चालू आहा, ऑन the way आसा तेंकां, जावं हेच्या पयलींचे प्रोजेक्ट येयले पळय तेंकां. हे डेव्हलपमेंट पळय तूं आमी लोकांक दिसता आसतलें, ते तूं भाशणां दिता पळय तितून ते लोक फुलता थोडे. हांव लोकां कडेन मागता शिवोलच्या की तुमी ते चड एक्सायटेड जावं नाका, कित्याक ही जी टाकी येयल्या सुद्दां जाल्यार बरें आसा, आमच्या लोकांक गावलें जाल्यार आमी देवा कडेन मागया की ते आमच्या लोकांकूच गावनी. पण आमकां तरी अशें दिसता की हे जे उदक म्हाका दिसता मॅक्झिमम हे दिल्ली बिल्डर लॉबी जे येयल्या व्हडले व्हडले येयल्या पळय, हे उदक मॅक्झिमम तेंकां सप्लाय जातले आनी आमी तेजेर रावतले की तूं कशी तेंकां हें करतली ती. आनी मेन म्हटल्यार तूं जे प्रोजेक्ट जे हाडले पळय तेजेर आमी तूं तूं पळय तुका आमचे तुजे कडेन कापासत आहा जाल्यार हे जे प्रोजेक्ट आहा पळय सगळे हाडून दाखय, हाड बील हाड, कितें हाड, कितें हाडटाय तें हाड, तुज्या लेवलाक कितें तुमची ते तुमी जे म्हणटा न्हू सदींच तुमचें कितें तरी हायली कितें तरी हाड कसलें बील तुजें पळोवया आमी, आमी तुका चॅलेंज करता की तूं हे प्रोजेक्ट जे इतके आतां गौरेशान सांगला आमचे ऑलमोस्ट आमचे शिवोलेन अरावंड 300-400 ते 500 प्रोजेक्ट जाले टोटल कावंट मारशी जाल्यार, जाल्यार हे प्रोजेक्ट 500 सद्याचे आमी तुका डेटा तुका जाल्यार आमी तुका दिता, तुज्या टेबलार धाडटा तुज्या ऑफिसान आमी, तूं प्रेस घे फाल्यां आनी सांग आमकां की हे तूं प्रोजेक्ट आडयताय म्हणून, आमी तुका डेटा धाडटा कितके विला येवपाचे आहा, कितके मेगा प्रोजेक्ट येवपाचे आहा, कितें येवपाचें आमी तुका धाडटा, तुजे कडेन कापासतात तुजी, हे प्रोजेक्ट हाडून दाखय. आनी ही जी तूं भाशणां तूं कोणाक घेवन रावताय आनी ती भाशणां ठोकता पळय भाशणां, ते भाशणाचेर तुजे मागीर तुका आमी सांगता तुजे कितें भाशणाचेर रिप्लाय तुका कितें सांगपाचें आनी कितें ना तें. पण तुका जो आमी डेटा दिता पळय न्हू, तुका तूं फाल्यां प्रेस घेवन आमकां सांग आपूण हें आडयता आनी कितें तें, आमी तुज्या टेबलार फाल्यां 2, 3, 4, 8 दिसां भितर तुका मॅक्स 8 दिसां भितर तुज्या टेबलार आमी हाडून ते सगळी फायल तुजी हाडून पावयता हांव तुजे कडेन. आनी हो तुजो हो जो आमी आमचे डेटा आहा पळय हो एलिक्यून गोवा आमच्या एसेंब्लीनसून हाडलेला, हो हांवें छापूंक ना खंय प्रिंट तरी, आमी तुज्या टेबलार हाडून दवरता. सो पळोवया तुजे कडेन कापासतात तूं कितके कितें करता तें. आनी उदकाचो जो प्रश्न तूं सांगताय आमी पळयता आमच्या हेज्या फुडें आमी आहा, आमच्या लोकांनी शिवोलच्या लोकांनी बीन पळोवपाचें की तुमी हे उदक तुमच्या नळांक येता त्या दिल्लीकाराच्या बिलान पावता, हेवूय तुमी हे करा. हे पिशान काडटा, इलेक्शनाचो प्रोपोगंडा आसा आनी हेज्या पयलीं तुमकां तुमी सावध रावपाचें, कित्याक लोकांक दिसता की 4 गजाली बऱ्यो, व्हडले कोण एमएलए येयली काय तुमकां कितें नेमे कितें दिसता, बरें दिसता आनी तेज्या वांगडा रावता पळय तेय तुमी पळय, तुमी लोकांच्या भलायके खातीर तुमकां लोकांनी निवडून हाडलें आसा, तुमी त्या लोकां खातीर कितें काम करा. अशे पोके भाशणां पोके फार मारता पळय त्या लोकां वांगडा रावन तुमी तुमचे लोकांचे जे तुमच्या खातीर बरे कितें विचार आसा, तुमच्या खातीर जे वॉर्ड मेंबर जावं आनी कोण आहा तुमच्या खातीर लोकांचे बरे विचार आसता, ते बरे विचार तुमी होगडायतले हेज्या फुडें. सो देव बरें करूं. करा खातीर.